Psalm chapter 67 verse 1. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लेया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें, लजेन तुमची तकली पदां तुमी केदीच घालची नात. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सरेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सोडवणदार. Psalm chapter 68 verse 20. आमचो देव तारणसो देव, सरेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बळ दितल्या सवे सर्व संगती करूंक हांव शकता. First Corinthian chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर नासा म्हूण तुमी नेणात. First John chapter 4 verse 4. तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. First John chapter 5 verse 19. आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. First John chapter 5 verse 20. देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवन आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव. आमी खऱ्या देवा सवें आसाव, कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवें आमी आसाव. पोस्सू करो देव, पोस्सू सस्नीक जिवीत. Psalm chapter 18. सरेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सरेस्पोर म्हजें कडाप, म्हजें कोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें कडाप. हांव ताका शरण येता, म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें सींग, म्हजो बुरूज. सरेस्पराक स्तुती फावो. ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या ल्हारांनी म्हाका बेडो घालो, विनाशांचे आवर म्हजेर आयले, पाताळ्याच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतान सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली.